19 तारखे मार्चाच्या दनपारा आमकां कॉल येयलें की हांगा एसॉल्ट टूक प्लेस म्हणून बिटवीन लोकल्स आनी आर्मीनल हेजेर. आनी आमी थंय गेले स्पॉटाचेर, पळयले जाल्यार थंय दोग जाण आमकां इंजर्ड मेळ्ळे आनी तांकां आमी घेवन येयले हांगा. आनी जेसीबी वॉज कंप्लिटली फोडलेले तेंच्यानी, डॅमेज केल्ले. आनी ते डॅमेज करपी कोण मनीस ते आमचे ऑरेंज सुवेक आसलो सिमोईस, आनी हो आमचो कांसोलेचो आनी ऑर्बील दोरादो वेलसांवचो आनी फ्रांसीस ब्रगांजा आनी वेलसांव वेलसांवचो आनी तामिळ डोसुजा हेंच्यांनी अनलॉफूल असेंब्ली केले, थंय फॉर्म केले वीथ वीथ इंटेन्शन टू तांकां अटॅक करपाक. आनी तेंच्यान तांकां अटॅक केलो तेंचेर आनी ते थंयच्यान पळ्ळे. आनी ते आफ्टर आमी घेतकूर तांकां इंजर्ड पर्सन शिफ्ट केले हांगा हॉस्पिटलान फॉर मॅडिकल ट्रिटमेंट. आनी हांगा आमी येवन तेंचेर ऑफेन्स रजिस्टर केले, ऑलेन्सियो आनी टेन अदर्स ऑलेन्सियो सिमोईस आनी तेंचे बाकीचे ऑफेन्स रजिस्टर केले अंडर सेक्शन 143, 147, 148, 324, 427, 394 IPC तेंचेर रजिस्टर केले. आनी आमकां आमी तांकां आतां फर्दर फॉर्मेलिटीज आमी आमचे ऑन आसा. आमी तांकां ऑलरेडी नोटीस सर्व केलेल्या 41A प्रमाणे तांकां टू समन्स एट दीस पोलीस स्टेशन फॉर फर्दर नेसेसरी इन्क्वायरीज. ते अशें म्हाका अजून कांय खबर ना, पण ऑलरेडी हांवें तांकां 41A प्रमाणे तांकां हें काडलां, नोटीस काडल्या.